नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षतेखाला जाल्ल्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत 31 ऑगस्ट 2026 सावन गोंय विधानसभेचें अधिवेशन आपोवपाचो निर्णय जाला. विधानसभेच्या अधिवेशनाचें सविस्तर वेळापत्रक आनी काळ कांय दिसांनी थारायतले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. हे शिवाय मंत्रिमंडळान गोंय राज्य अनुसूचित जमाती अर्थ आनी उदरगत महामंडळाच्या आश्रय आधार येवजणे खाला 15 ते 20 वर्सां सावन रीणकार आशिल्ल्या अनुसूचित जमातींच्या नागरिकांचे रिणाचो जूर माफ करपाचो निर्णय घेतला. तशेंच रीण फारीक करपा खातीर एक रकमी रिणाची परतफेड करपाचो निर्णय जाला. ह्या येवजणेचो लाव ह्या येवजणे वरवीं 175 रीण घेतिल्ल्यांक जातलो. Proposal of the settlement of the OTS scheme in the interest waiver for the Ashray Aadhar scheme in the Goa State Scheduled Tribal Finance and Development Corporation EST कॉर्पोरेशनातली फाटली लोन्स आशिल्ले तांकां वेवर दिला आनी वन टायम सेटलमेंट दिला. ज्या पद्दतीत आमी ओबीसीक दिले त्याच पद्दतीत हांकांय दिला. एक 10-15 वर्सां पयलींची लोन आशिल्ली फॉर द बिझनेसा खातीर घेतलेली. ओके, आनी तातूंतल्यान तांचो इंट्रस्ट वेवर केला आनी प्रिन्सिपल एमावंट तेंच्यांनी दिवपाचो हें म्हूण सांगलेलें आसा. देशभरात नीट परीक्षा व्यवस्थीत जाल्यो. नीट परीक्षेत ह्या फुडें कसल्याच पद्दतीचो घोळ वा बेकायदेशीरपणा जावचो न्ही म्हूण केंद्र सरकारान ह्या परीक्षा प्रक्रिये कडेन गंभीर्यान लक्ष घाला अशी प्रतिक्रिया मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी नीट परीक्षेच्या पेपर फुटी विशींच्या सद्याच्या वादाविशीं विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना दिली. नीट एग्जाम सुरळीत रित्या परत एकदा जाली. ओके, व्यवस्थीत रित्या प्रोसेस ताजो घेवन हे सुरवात जातली. सगळ्याक खूब ट्रान्सपरंट पद्दतीत नीट एग्जाम जावपाक जाय अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्स परत केन्ना चुकून सुद्दां जावचे न्ही हाजी केंद्र सरकारान दखलूय घेतल्या आनी ऑलरेडी स्टेटमेंटूय केला. गोंय मेट्रो उदका येरादारी प्रकल्पा खातीर डीपीआर तयार करपाची जापसालदारकी कोची मेट्रो रेल लिमिटेड कंपनीक सोपयल्या. डीपीआर 3 म्हयन्याच्या काळात पुराय जावपाची अपेक्षा आसा अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार दिली. ह्या प्रकल्पा वरवीं आशिल्ले तशेंच नवे उदका मार्ग सुरू करून वॉटर मेट्रो सुरू करपाची मोख राज्य सरकारान दवरल्या. हॉटेलांनी खाणाचे जिन्नस तयार करून उरिल्ले तेल सरकार विकत घेवन ताचेर प्रक्रिया करून तातूंतल्या बायोडिझल तयार करतले. हे विशींचो धोरण तयार जाला जाल्यार केंद्रीय पर्यावरण आनी हवामान बदल खातें, गोंय उर्जा निर्मिती महामंडळ तशेंच गोंय अन्न आनी वखदां प्रशासन ह्या धोरणाचेर काम करतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. गोंय वैजकीय म्हाविद्यालयांतल्या कार्डिओलॉजी विभागांतल्या दोतोरांचो ज्येश्ठताये प्रमाण पगार वाड करपाक, हे शिवाय गोमेकोत वेगवेगळ्या पदांची नोकर भरती, कंत्राटी पद्दतीचे दोतोर तशेंच हेर कर्मचाऱ्यांची गोमेकोत नोकर भरती विशीं निर्णय जाल्यात अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. राज्यांत 26 सुवातांचेर बसयल्ल्या एआय कॅमेऱ्या वरवीं येरादारी नेम मोडप्यांक 1 ऑगस्ट सावन तालाव जारी जावपाक सुरवात जातली. सुरवेक सगळ्या नेमां खातीर न्हय जाल्यार थोड्याच आनी थारावीक नेमां खातीर तालाव जारी जातलो. तशेंच तालावांची रक्कम उण्यांत उणी आसतली अशें येरादारी मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांणी सांगलें. राज्य शिक्षण संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळान नॅशनल मेरीट स्कॉलरशीप खातीर पात्र ठरिल्ल्या विद्यार्थ्यांच्या अर्जांचें नूतनीकरण करप गरजेचें आसा अशें सांगलां. 2023-24 आनी 2025 ह्या वर्सांनी इयत्ता 8वीत आसतना मेरीट स्कॉलरशीप मेळिल्ले आनी सध्या अनुक्रमान 10वी, 11वी आनी 12वीत शिकपी विद्यार्थ्यांनी आपली शिश्यवृत्ती वेळार मेळपा खातीर नॅशनल स्कॉलरशीप पोर्टलार अर्जाचें नूतनीकरण करप गरजेचें आसा. अर्ज करपाची निमाणी तारीख 31 ऑगस्ट 2026 आसा. कामाच्या सुवातेर बायलांच्या लैंगीक छळाक आळो घालपा खातीर कामाच्या सुवातेर बायलांचो लैंगीक छळ प्रतिबंध, मनाई आनी निवारण कायदो 2013 म्हळ्यार पॉश कायदो राज्यभर प्रभावीपणान अंमलात हाडपाचे निर्देश गोंय सरकाराच्या सामान्य प्रशासन खात्यान दिल्या. दर एका कार्यालयान अंतर्गत कागाळ समिती स्थापन करून ती नियमीतपणान चालू दवरप, समितीची म्हायती कार्यालयांत दिसता अशा सुवातीर लावप, कर्मचाऱ्यांक कायद्या बाबतींत जागृत करप आनी आयिल्ल्या कागाळीचें गुप्ततायेन आनी वेळार निवारण करप गरजेचें आसा अशें ह्या संबंदीच्या परिपत्रकांत म्हळां. सलामीचो डावकुरो खेळगडो आदित्य कोटा हाणें आपल्या खेळांत गोंयाक भक्कम बुन्याद घालून
19 वर्सां सकयल्या आंतरराज्य दादल्यांच्या क्रिकेट सर्तींत हिमाचल प्रदेशाक 6 गडे राखून हारयले. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ले प्रमाण गोंयांत कमाल तापमान 32°C नोंद जालां जाल्यार किमान तापमान 27°C नोंद जालां. गोंयांत मध्यम प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान कळयलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 7:20 नमस्कार.